आज ठरल्याप्रमाणे इलेक्शन आमच्या देवळाच्या अध्यक्षपदाचे इलेक्शन ठरलेले. तर 1:30 आज सुमार 1 ते 5 या टायमार इलेक्शन वोटिंग आयज टायम आसलो. त्या टायमार इलेक्शन जावंक जाय आसलें. त्याच्या पयलीं काही जे नॉमिनेशन आहा ती विड्रॉल करूंक जाय काय नाका हेचे सगळे प्रोसिजर त्या टायमार जावंक जाय. तर 1:30 पयलीं 12:30 सुमार बीन अंदाजे काही जी नॉमिनेशन आहात त्यांच्यानी विड्रॉल केले आणि हेतून फक्त 2 नॉमिनेशनां फुडें येयली. हेतून डिसायड करपाक एक प्रिसायडिंग ऑफिसर जो विलेजाचो आसलो आणि एक मामलेदाराचो ऑब्झर्वर त्यांच्या फुडल्यान हे 2 नांवां फुडें येयलेली जे की सतीश शेटगांवकर आणि रामनाथ शेटगांवकर अशी. हे जातकीर तेंच्यांनी डिसिजन घेतले की इलेक्शनाक फुडें व्हरया. त्याच टायमान सतीश शेटगांवकरांनी ऑब्जेक्शन फायल केले की जो उमेदवार आहा ऑपोजिशन रामनाथ शेटगांवकर त्याच्या नांवान मिस्टेक आहा. आता पळोवपाक गेले जर नाव तेणी काल दिवंक नासलेलें नाव त्या कमिटीक आनी ह्या मामलेदाराक जे सबमीट जाल्लेली लिस्ट ही कित्येकशी वर्सां पयलीं जाल्लेली आहा. तेन्ना पासून ते ऑब्जेक्शन तेन्ना केन्नाच रेज करूंक ना आणि ह्या कमिटीन स्क्रुटिनायज केले की फक्त जो अध्यक्ष जातलो तेचेच नाव आमी स्क्रुटिनायज करतले हे आयज तांकां दिसून येईल. सो आयज तेंच्यांनी स्क्रुटिनायज केले आणि बाकीचे जी इतली 900 जे हे आहात महाजन त्यांचे स्क्रुटिनायज करूंक ना. फक्त अध्यक्ष रावता पळय तेचे स्क्रुटिनायज केले की नाव चुकीचे आहा. पण हे नाव चुकीचे आहा हे ठरोवपी ना आमी कोण आम्ही ठरवूंक शकना किंवा ते बसलेले ते मामलेदाराचो ऑब्झर्वर किंवा प्रिसायडिंग ऑफिसर हे ठरवूंक शकना की ऑन द स्पॉट की बाबा ते नाव चुकीचे ते प्रूव्ह करपाची गजाल आहा. ते हांवें सांगले म्हणून परत काउंटर म्हणून कोणी रामनाथन जर सांगले की बाबा सतीश शेटगांवकर हे नाव चुकीचे ऑब्जेक्शन फायल करता म्हणून ते ऑन द स्पॉट ताका भायर काडपाक शकना. थंय सेम गजाल ऑब्जेक्शनां तशी त्या रितीन पद्धतशीरपणान प्रिसायडिंग ऑफिसर आणि ऑब्झर्वर मामलेदाराच्या ऑब्झर्वरान ती ऑब्जेक्शनां एक्सेप्ट केली. पण कायद्यानुसार ते इलेक्शन फुडें वचोंक जाय. ते ऑब्जेक्शनानुसार जेन्ना प्रूव्ह जातले तेन्ना डिस्क्वॉलिफिकेशन किंवा क्वॉलिफाय हे मागीर ठरयतले मामलेदाराच्या ऑफिस. इलेक्शन फुडें वचोंक जाय. पण त्याच्या नंतर एक हेंच्यांनी प्रिसायडिंग ऑफिसरांनी मामलेदारान लिस्ट फायनल केली फॉर इलेक्शन आणि ती लिस्ट नोटीस बोर्डार मारली जेंची 2 नांवां आहात कॅन्डिडेटाची की रामनाथ शेटगांवकर आणि सतीश शेटगांवकर. यांची लिस्ट मारल्या उपरांत तुमकां थंयसर इलेक्शन कंडक्ट करूंकूच जाय कायद्यानुसार. ही जी प्रोसिजर आहा की याच्या फुडें इलेक्शन जावंक जाय आसलें. आमी तातकाळ वाट पळयत रावले की आता इलेक्शन जातले 1:30 टायम येतलो इलेक्शन जातले. पण जी कमिटी आहा प्रेझेंट कमिटी तितूंतलो अध्यक्ष गोपाळ शेटगांवकर तो थंयसर पावलो ज्या जाग्यार ऑब्झर्वर आणि प्रिसायडिंग ऑफिसर पावलेलो. थंयसर बॅलेट पेपर आसले ते उचलले. प्रिसायडिंग ऑफिसराक थंयसल्यान जबरदस्ती थंयसल्यान वॉकआउट करपाक लायलो आणि ह्या रितीन तेंच्यांनी इलेक्शन बंद केले. कित्याक बंद केले तेंच्यांनी रितीनुसार ऑब्जेक्शन फायल करून ही बेकायदेशीरपणा जी म्हणतात की आपले दादागिरीपणान तेंचे ते बॅलेट पेपर धरले व्हडले हे हात लावपाक तांकां मेळना. हो डिसिजन कोण घेवपाक थंयसर बदला गव्हर्नमेंटाचो जो आहा कार्यकर्ता थंयसर ऑब्झर्वर आहा ते करतले आसले. पण ह्या कमिटीन ही बेकायदेशीर रितीन ते थंयसले पेपर येयले. त्या येयल्यानुसार ऑब्झर्वरान मागीर एक रिपोर्ट तयार केलो. रिपोर्टान त्यांनी जे कितें घडलां ते थंयसर त्यांनी मेन्शन केले. ह्या दरम्यान प्रेझेंट कमिटीन स्वघोषित बेकायदेशीर रितीन थंयसर एक परत नोटीस मारली की हो अध्यक्ष अमुक तो अध्यक्ष म्हणून त्यांच्यानी नोटीस म्हणून आपुणच डिक्लेअर केले. ही एक बेकायदेशीर ह्या कमिटीन वागलेली गुण आणि याच्या खातीर आमचे खुबशे महाजन आहात जवळपास 400 महाजनांनी साईन करून एक ऑब्जेक्शन परत फायल केले की ही कमिटीन हे इलेक्शन घडोवंक दिवंक ना. तांकां हे इलेक्शन न घडोवन दिवपाक तेंचे भरपूर एक कारण आहा. तर हे इलेक्शन आयचे आमचे रद्द करपाक बेकायदेशीर रित्यान प्रेझेंट कमिटीन हे केल्लेले आहा तेचो आमकां निषेध आहा. हांव मागता की मामलेदारान बेगीतल्या बेगीन एक्शन घेवन ही कमिटी त्यांच्या कडेन जे कितें आहा डिस्क्वॉलिफिकेशन ते कायद्यानुसार करून रिइलेक्शन करून परत एकदा आमची जे महाजनांका जाय अध्यक्ष त्या अध्यक्षाक हाडून दिवपाची ही मागणी आहा.